श्रावण मासी हर्ष मानसी हिरवळ दाटे चोहीकडे, क्षणात येते सरसर शिरवे, क्षणात फिरुनी ऊन पडे. श्रावण म्हयनो येता आनी सगळें गोंय हिरवें जाता. शांत वारो, सगळीकडे हिरवीगार. पळयता थंय चवथीची तयारी चालू आसता. आयज आमी सगळें काम सोंपोवन बसलीं. विचार येयलो की ह्या पावसांत बरें कुरकुरीत कितें करुया आनी वांगडा दुदाची च्या. आमी कॅबेज आनी कांद्याची भजी करपाक घेतली आनी वांगडा गवाची सोजी केली. चुली वयलें जेवण सगळ्यांक आवडटा. चुलीर कसलोय पदार्थ केलो तर तेजी चव वेगळीच आसता. आयज आमी आमचे हे पदार्थ चुलीर करपाचे ठरयले. ह्या थंड वातावरणांत अशें शांत बसून स्वता खातीर कितें करपाचें. आवय किंवा बायल सदांच घरा खातीर कितें ना कितें करीत आसता. थोडो टायम स्वता खातीर सुद्दां काडपाक जाय न्हू. चमचमीत चॅनलाचेर फक्त खावपाक न्ही तर वेगवेगळे सण साजरे करतली. ह्या फॅमिलीचो भाग जावन सगळे सण आमी वांगडा साजरे करुया. तुमकां जर ह्या चमचमीत चॅनलाचे व्हिडिओज आवडटा तर ह्या चॅनलाक नक्की फॉलो करा. 그래.